नमस्कार. पोया प्रुडंट खबरो. महाराष्ट्रात सकाळी फुडे फडणवीस अजित पवाराक मुख्यमंत्री उपमुख्यमंत्री म्हणून सोपूत. मात शरद पवार म्हणटा भाजपाक तेको ना. 30 नोव्हेंबराक विश्वासदर्शक ठराव. मायनिंग प्रकरणात अर्जुन आणि समीर साळगावकराची केस डिस्पोज करपाच्या निकाला आड एसआयटी हायकोर्टात वेळ जावन आरोपपत्र घाला म्हण मडगाव कोर्टान केस केल्ली रद्द. बेकायदेशीर रेंव काडटल्यांचेर आता पुलिसांच्या मजतीन एनजीओ मारतले रेड. हायकोर्टाच्या निर्देशा उपरांत नवो यत्न. फ्लाइंग स्क्वॉड खंय कारवाय करूंक अपेशी. सांगेच्या इको सेन्सिटिव्ह झोनात घाल्ले वाठार भायर काडचे म्हण लोक मेळे. मुख्यमंत्र्याक एमओईएफ आणि अधिकाऱ्यांची रोखडीच बसका घेता म्हण सावंताचे उतर. आणि इफ्फी खातीर सांग्यार बॉल्सांतले खर्च करता. काँग्रेसीच्या आरोपाक ईएसजी उपाध्यक्ष सुभाष फळदेसायाची जाप. आरटीआय घालात सगळी माहिती दिता म्हण उतर. महाराष्ट्रात परत एक फावट देवेंद्र फडणवीस मुख्यमंत्री. नाट्यमय राजकीय घडामोडींनी अजित पवार उपमुख्यमंत्री. बीजेपीक बहुमत सिद्ध करपाक 30 नोव्हेंबर मेरेन मुजत. शिवसेनेचो मुख्यमंत्री जाता म्हण सकाळ मेरेन खबरो चलताल्यो. मात सकाळी अचकीत राजभवनार सोपूत विधी जालो. मात राष्ट्रवादीचो खंय बीजेपीक तेकोच ना. शरद पवार म्हणटा ताजे आमदार शाबूत. बीजेपीच्या कॅम्पात 30 नोव्हेंबर मेरेन तरी सेलिब्रेशन फुडले. बेकायदेशीर मायनिंग प्रकरणात मडगाव स्पेशल कोर्टान अर्जुन साळगावकर आणि समीर साळगावकराची केस डिस्पोज करपाच्या निकालाक स्पेशल इन्व्हेस्टिगेशन टीमीन हायकोर्टात आव्हान दिला. अर्जुन आणि समीर साळगावकरा आड काळाचे बंधन सोंपले उपरांत एफआयआर आणि आरोपपत्र दाखल केला. ह्या फाटभुंयेर मडगावच्या खासा कोर्टान 15 जूनाक तांकां थाकाय दिवपी निकाल दिल्लो. मडगाव स्पेशल कोर्टान 15 जूनाक निकाल दिवन अर्जुन साळगावकराक आणि समीर साळगावकराक आरोपपत्र दाखल करपाच्या पावड्यार केसींतल्यान थाकाय दिल्ली. खण खात्याक ह्या बेकायदेशीर खण उद्देगा विशीं कितल्याशाच वर्सांसावन म्हायती आशिल्ली. मात तांणी कायद्यात दिल्ल्या वेळेची शीम हुपून आरोपपत्र दाखल केले. हे फाटभुंयेर तांकां थाकाय मेळ्ळी. आता एसआयटीन ह्या निकालाक हायकोर्टात आव्हान दिला. एसआयटी म्हणटा खण संचालक प्रसन्न आचार्याक एप्रिल 2009 तो मॉनिटरिंग कमिटीचो मेंबर सेक्रेटरी आसतना ताका बेकायदेशीर खण उद्देगा विशीं म्हायती आशिल्ली. मात कागाळ 2014 नोंद केली म्हणपाचो चुकीचो निश्कर्श कोर्टान काडला. कोर्टाचो निश्कर्श चुकीचो कारण 2009 अरविंद लोलयेकार खण संचालक आशिल्लो आणि तोच मॉनिटरिंग कमिटीचो मेंबर सेक्रेटरी आशिल्लो. कागाळ करपी खण संचालक प्रसन्न आचार्य न्ही. अरविंद लोलयेकार 2 एप्रिल 2012 सस्पेंड जाल्लो आणि ताच्या आड बेकायदेशीर खण प्रकरणात आरोपपत्र दाखल जाल्ले. डीम्ड रिन्युअल हे खूब तेंपासावन प्रलंबीत वादग्रस्त प्रकरण आशिल्ले हे कळपाक स्पेशल कोर्टाक अपेस आयला. ते प्रकरण सुप्रीम कोर्टान 21 एप्रिल 2014 स्पश्ट केले. 22 नोव्हेंबर 2017 उपरांत गोंयांतलो खण उद्देग बेकायदेशीर म्हणून सुप्रीम कोर्टान 21 एप्रिल 2014 निकाल दिला. सुप्रीम कोर्टात मुखार आयिल्ल्या विशयावेल्यान खण संचालक प्रसन्न आचार्याक बेकायदेशीर खणी विशीं म्हायती मेळ्ळी. उपरांत ताणें कागाळ नोंद केली म्हणून एसआयटीन हायकोर्टाक सांगला. स्पेशल कोर्टान अर्जुन साळगावकर आणि समीर साळगावकराक सोडपाचो निकाल रद्द करचो आणि दोगांय आड आरोप निश्चित करूंक लावपाचो आदेश दिवचो म्हूण एसआयटीची हायकोर्टा कडेन मागणी. ही अपील डिसेंबरात सुनावणेक येवंक शकता. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार. गोंयांत बेकायदेशीर रेंव काडपाचेर नियंत्रण येवचें म्हण गोंय सरकार आतां बिगर सरकारी संघटनांची मजत घेवपाचो विचार करता. सुत्रां सांगतात त्या प्रमाण आतां बेकायदेशीर रेंव काडटात थंय त्या सुवातींचे पुलिसां सयत एनजीओय रेड मारतले. उपरांत त्या रेडीचो फॉलोअप संबंदीत खातीं करतली. जॉयंट रेड मारपाच्या बोवाळांत चडशा फावट फ्लाइंग स्क्वॉडाक अपयश येतालें म्हण खंय हो नवो यत्न. फ्लाइंग स्क्वॉडाक बेकायदेशीर रेंव काडटल्या आड कारवाय करूंक अपेस आयिल्ल्यान आतां खण खात्यान एनजीओंची मजत घेवपाचें थारायलां. हायकोर्टान
NGO रेनबो वॉरियर्साक सरकारा कडेन मेळून उपाय काडपाक बसका घेवंक सांगिल्ली. सुत्रांनी दिल्ल्या म्हायती प्रमाण हे बसकेत गोंयचो ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगमा वांगडा सरकारी अधिकारी आनी NGO रेनबो वॉरियर्स आशिल्ले. बसकेत बेकायदेशीर रेंव काडपा आड सुरू केल्ले मोहिमेत NGOक वांटेकार करपाचें थारले. खंयच्याच NGOक बेकायदेशीर रेंव काडटना मेळत वा कागाळ मेळ्ळ्यार तांणी 100 नंबराचेर कळप. उपरांत गोवा पुलिसांची टीम NGO सयत बेकायदेशीर रेंव काडटा थंय रेड मारतली. उपरांत संबंधीत मामलेदार, खण खात्याचे अधिकारी आनी कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सान सुवातीवेले सामान जप्त करपाचे. खण वा पोर्ट्स खात्याचे अधिकारी सगळ्या तालुक्यांनी नासतात आनी NGO आनी पुलीस सुवातीचेर चड बेगीन पावतात म्हूण तांकां ही जबाबदारी दिल्या. खण खातें, RTO, पोर्ट्स आनी कोस्टल अधिकाऱ्यांचे मेळून तयार केल्ले फ्लायिंग स्क्वॉड बेकायदेशीर रेंवेचें नियंत्रण हाडपाक अपेशी थारिल्ल्यान आतां हो नवो यत्न. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी. सांगेचे इको सेन्सिटिव्ह झोनात घाल्ले वाठार भायर काडचे म्हूण लोक मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळे. आयतारा सांगेकारांची सांग्या सभा. MOEF आनी अधिकाऱ्यांची रोखडीच बसका घेता. सांगेकाराचे प्रश्न मांडटा म्हूण मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतार उतर दिलां म्हूण सांगेचो आमदार प्रसाद गांवकार प्रुडंटा कडेन उलयलो. सीएमान आतां उतर दिलां आमकां की आमी पयली बसया सगळे आमी वचोन आनी कायदेशीर कशे कशे गोश्टी कितें कितें आमी चेंजीस करपा जाय ते आमी काडया सगळ्यो गोंय खातीर कितें बरें पडटा तें. आनी त्याच बरोबर सेकंड मिटींग आमकां विथ ऑफिसर्स आनी आपूण सगळ्यांक घेवन बसता म्हूण सांगता तेणी. आनी थर्ड मिटींग मागीर आमी आमचे ग्रावंड लेवलाचेर जे लोकां पर्यंत वचपा जाय ती वचून आमी करता म्हूण सांगता तेणी. आनी हे सगळें करता आसतना जे विशय आमकां शेवटी आमकां कितें जाय ते घेवन आमी शेवट पर्यंत आमचे सेंट्रलाक जावडेकर जे आमचे साहेब आसा तांचे मुखार वचून भविश्यात घेवन घालपाचो अशें एक ठरले कडेन आसा. आतां हो आठवडो गेलो फुडले फर्स्ट वीक जो येता ते विकाक आमी परत बसून सगळे जे पॉयंट्स आसा ते काडया म्हूण सांगला. मागीर परत सेकंड मिटींग सादारण 10 तारखेची 10 ते 12 तारखे पयलीं तेणी घेवया म्हूण सांगला. सादारण तेजे पयलीं घेतना तांकां ऑफिसरांक घेवन तांकां बसून करता म्हूण सांगला. तेजे नंतर आमी मागीर फुडें सेंट्रलाक तो कसो घेवन वचपा विशय करया म्हणून. ऑलरेडी ताणें सांगले ते प्रमाणे जावडेकर साहेबाक पयर आमचे इफीचे ते हेका येयल्ले इनॉग्रेशना ते वेळार तेणी तो विशय तांचे ऑलरेडी घातलो कडेन आसा आनी ताजेर कितें आसा तें स्पश्टीकरण तेणी दी म्हूण सांगलें की ताणें तें घेवपाक बी रेडी आसा ते. पिटिशनां आमी 3 मुद्दे प्रामुख्यान दवरिल्ले. एक म्हणल्यार इको सेन्सिटीव झोन पळय आसा ताजें इम्प्लिमेंटेशन स्क्रॅप करचें. दुसरें आमची प्रायवेट जमनी ज्यो पळय प्रायवेट फॉरेस्ट केलां ते डिनोटिफाय करचे. आनी तिसरें आमची प्रायवेट जमनी परत पळय वायल्ड लायफाक घाल्यात त्योय तातूंतल्यान भायर काडच्यो. त्या शिवाय आमकां सुटका ना. हाजेर आमी सविस्तर डिस्कशन सीएमा कडेन केल्लें. सीएमान ताजें एश्युरन्स दिलां की हाजेर हाय लेवल कमिटीची मिटींग घेवन जे आमचे इश्यू आसा ते बसतले. गरज पडल्यार परत आमकां हांगा आपयतलो आनी गरज पडल्यार आपूण बी थंय येतलो आनी सगळ्या लोकां मदीं बसून हे विशयाचेर तोडगो काडटलो अशें आश्वासन दिलां. जे फायटर जेट पडले त्या जाग्यार पॅसेंजर विमान पडिल्ले जाल्यार कितें जावपाचें काँग्रेसीचो प्रश्न. गोंय सरकार दाबोळे विमानतळाच्या कुशीक येवपी अतिक्रमणां आनी बिल्डिंगांचेर हेतुपूर्वक कारवाय करिना. वयल्यान आनीक व्हडल्यो इमारती जाय अशी भुमिका घेता. तांकां मोपा खातीर फुडाराक दाबोळे प्रवासी विमानां बंद करपाचे आसात म्हूण काँग्रेसीच्या ट्रॉझन डिमेलोचो आरोप. आता जरी तो सुकण्याक लागून एक फायटर जेट पडटा आणि खूप पॅसेंजर एअरक्राफ्टाक जरी तो पासून डेंजर येयलो फुडें आतां रावलेत कितें घात जावपाक लोकांचो पॅसेंजराचो खूब फाटी आमी आयकलां की बर्ड मिस जाले म्हणून. कितें केलां तेंच्यांनी ते कमी करपाक? ह्या सरकारान ते कमी करपाक कांय करूंक ना. वयल्यान ते वाडोवपाक प्रयत्न चालू आहात. कारण सांगता हांव एअरपोर्टाच्या रेडियसा भितर 4 किलोमीटर रेडियस भितर नुस्त्याचें मार्केट आसा. तो नुस्त्याचें मार्केट आसा तेजी घाण खावपाक सुकणी सुणी माजरां येवची ना. पूण हे नेवल ऑथॉरिटीन आमच्या सरकाराक पळयला पूण ताणें कांयच करूंक ना आयज पर्यंत. हेजो हेतू आहा ताका हे सगळें कारस्थान करपाक. नेवल ऑथॉरिटीजान भोवन भोवन ह्या सरकाराक लेटर पत्रांनी बरयलां. म्हाजे सगळें पत्र आहा कोणाक जाय तें पत्र म्हाका दाखय करचो. That illegal constructions are mushrooming within the funnel zone of the airport. हेतू सिंपल आसा. हेतू हे सगळे तो करूंक दितात मशरूमिंग टू क्लोज दाबोळी एअरपोर्ट फॉर सिव्हिल एव्हिएशन. हे सादे गणित आसा. नेवल ऑथॉरिटी तुका बरयता तूं एक्शन घेयनाय देन सिव्हिल एव्हिएशन विल कम इन द पिक्चर एट द रायट टायम की बाबा हांगासर सिव्हिल आमी परमिशन दिना. हे तुमी जर सगळें मोसण करून सोडलां हे फॉर एव्हिएशन सेफ ना. एटलिस्ट वॉट सिव्हिल
मिलिटरी दे कॅन टेक देअर ओन रिस्क. आणि हेज्या कारणाक लागून आमचो मुख्यमंत्री दोळे मार्गात प्रॉपर्टी घेता फास्ट फास्ट. कित्याक हे सगळें गोवन घेऊया एक कमर्शियल ब्रेक. आज फिल्म इंडस्ट्रीत आपूण जे आसा ते स्वताच्या पांयार आपल्याक गॉडफादर ना म्हण एक्ट्रेस तापसी पन्नून सांगले. इफ्फीक आयिल्ले कडेन तिणें परिसंवादात वांटो घेतलो. ह्या वेळार तिणें लोकांच्या प्रश्नांकूय जापो दिल्यो. I honestly, I've lived my life in a way that I would rather see the glass half full. Right. So even though I've probably had some wonderfully nasty experiences here, but I really I look at it and think, what am I taking back home in a positive way? So being an outsider, I think the fact that this is almost house full today is probably because most of you feel that how I talk or what I do on screen resonates with a lot of you. Am I right? Yes. Yeah? Thank God. So yeah, I think that's because of my very regular middle class upbringing of being an outsider. I have seen life through my eyes and not through those tinted glasses with a silver spoon. Yeah, I've seen it as probably most of you have. Lived a similar kind of a life with a regular kind of a childhood and never been over protected or over pampered. So I think that really helps me to present these kind of characters on screen more convincingly. Right. So that's why all of you might relate to my characters and find it more real. Yeah. Is because I've lived a part of most of the characters that I present on screen real as well. Yeah, yeah. You said that that's your USP, that people can relate That's to my you. biggest strength. Absolutely. इफ्फी खातीर बॉल्सांतले पयशे खर्च करता म्हण ESGचो उपाध्यक्ष सुभाष फळदेसायन काँग्रेसीच्या आरोपांक जाप दिल्या. कसलोय खर्च जाणा जावंक जाय जाल्यार RTI घालात, नाजाल्यार सरळ आमकांच अर्ज करात, सगळी म्हायती दिता म्हण सुभाषान आपल्या वयले आरोप फाफुडले. अमरनाथान कापास जात असल्यार दिगंबर कामतीच्या काळात जाल्लो स्कॅम भायर काडचो म्हण चॅलेंज. आमी आयज जो प्रोग्राम सांग्यार करतात तातूंत भितर कोणी चॅलेंज करची, खंय RTI घालची. RTI घालपा नाका, तुमी फक्त एप्लिकेशन दियात आमकां, आमी सविस्तर खर्चाची यादीच तुमकां दितात. जो कोण आमचे इफ्फीच्या आयोजना बद्दल उलयता आनी भ्रश्टाचार जालो म्हणून पोटतिडकीन बोवाळ मारता, हांव चॅलेंज करून सांगता, गेले ते 2 म्हयने आमी हांगा राबतात आनी हातूंतले एकय मनशान हातूंत भितर एक जेवणाचे 5 पयशे पसून बील लायलेले पळयात. रातचे 2-3 काम काबार जाता म्हणल्यार आमी रावतात. हांगच्या जर ह्या दरम्यान आमी 15-20 फावटी हॉटेलांनी रावल्यात. एक हॉटेलाचें बील हे एंटरटेनमेंट मनोरंजन संस्थेचेर नासतलें. एक च्याचें बील आसचें ना. जर अमरनाथ पणजीकराक जर कापस्ताद आसा जर जाय जाल्यार तेन्नाचे काडपाक लायात आमकां. तेन्नाचें पोस्टमार्टम केलें जर जाय, इफ्फीच्या फुस्तार कोणी खोदना मारलीं ही कळटलीं. अजुनूय आमी म्हणटात, म्हाका एक्चुअली व्हायस चेअरमॅन म्हणून विवांताक रावपाची मुभा आसा, रूम्स मेळटात. पूण गेले ते 5 दीस इफ्फी जाले नंतरय हांव मिरामार रेजिडेन्सीच्या एक सादेशे 1000-1500 रुपयाच्या खोली भितर रावता. काँग्रेसीचे मनीस जे हरशे खंयचे गुडान रावपाचे मनीस त्या वेळार विवांतान रावताले. कोणाच्या फुस्तार अफरातफरीचो 1 रुपयो जर जाले जर जायत हांव फक्त एंटरटेनमेंट सोसायटींतल्यानूच न्हय, म्हजे राजकीय कारकिर्दींतल्यान सार्वजनीक जिवनांतल्यान राजिनामो दिता. सांग्याय इफ्फीचे रंग दिसूंक लागला. पिक्चरांच्या शुटिंगा खातीर गोंयांक सिंगल विंडो क्लियरन्स मेळत जाल्यार सांगे सारक्या गांवांक बरे दीस येतले म्हूण मुख्यमंत्री उक्तावणाक उलयलो. की आमकां जर सिंगल विंडो क्लियरन्स शूटिंग मेळत जाल्यार निश्चितच आमी हांगासर आनीक मोठ्या प्रमाणात शूटिंग करपाक येवपाची तयारी आसा. सांग्या सारकेल्या भागात म्हाका दिसता ताच्या खातीर खूब मोठो वाव आसा. तुमच्या हांगा आशिल्लें साळावली धरण हे ताच्या खातीर म्हाका दिसता कितलेशाच फिल्म इंडस्ट्री खातीर खुणयता आसतलें, आफयता आसतलें. आनी आमी जेन्ना ही संद ओपन करतले, आमी जेन्ना संद ही लोकां खातीर उगडें करतले की गोंय हे सिंगल विंडो क्लियरन्सच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या फिल्म इंडस्ट्रींतल्या लोकांक हांगासर येवपाची संद मेळटली.
तेन्ना गांवांतल्या त्याच्यात लोकांक एखादो एम्प्लॉयमेंट जनरेशन सुद्धा ह्या इंडस्ट्रींतल्यान जावंक शकता. हाजोय विचार जो आसा हो आमी फुडें व्हरता, हाजोय विचार आमी करता. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. जांकां लोक वळखनात ते फोंड्याचो जो विकास जावपाचो आसा ताका आडखळ हाडटात म्हण फोंडा गट काँग्रेसीचो आरोप. कांय दिसां फाटीं फोंडेच्या आयडी हॉस्पिटल जाग्यार घालें ना जाल्यार शारांत कसलोच विकास करपाक दिवचे ना म्हण एमजीच्या केतन भाटीकारान सांगिल्लें. आयडी हॉस्पिटल वा फोंड्या जें कितें जालां तें रवी नायकानच केलां म्हण फोंडा गट काँग्रेसीचो आर्गुमेंट. असेंब्लीन प्रश्न मांडले फोंडेच्या आयडी हॉस्पिटला बद्दल आनी खुबशे थंय प्रॉब्लम आशिल्ले ते सगळे सुटावे केले. भितर डायलिसीसचे युनीट हाडलो आनी खूब जाणांक थंय डायलिसीस जाता पयलीं ते सगळे पणजे व्हरचे पडटाले. तशेंच क्लिनलिनेसा बद्दल फर्स्ट इन इंडिया अशें ताका अवॉर्ड मेळिल्लो आसा ह्या हॉस्पिटलाक. दिसा 400 पेशंट थंय आपणाले ट्रिटमेंट घेतात. बरे बरे डॉक्टर्स आसा आनी अशा वेळार ह्या हॉस्पिटलान कांय ना आनी पेशंटाक सगळ्यांक कितेंय जाल्यार पणजे धाडचें पडटा. सादें फर्स्ट प्रायमरी हेल्थ सेंटर असो हाजो दर्जो आसा म्हणून अशे लोक थोडे क्रिटिसायज करतात आनी ते क्रिटिसायज करतात ते स्वता आपूण डॉक्टर आनी म्हणटात. 2012 जेन्ना भारतीय जनता पार्टीचो आनी बाबूचो सरकार येयलो हेंचो 5 वर्सांचो फूल टर्म सरकार आशिल्लो. हे वेळार जेन्ना ती कामां अर्दवट उरलेली ती हे कोंडोबां कडेन केली. त्यांची कसली एक इमेजीच ना. जे मनशाची कार्यच ना कसले फोंड्यान ते लोक आरोप करतात. म्हणजे तुमकां डेव्हलपमेंट जाल्लो नाका, बरें लोकां लागून तें काम केलें नाका, हें सिद्ध करून दाखयत तुमी ओपोज करून अशें पुस्तक. म्हाका दिसता फुडें आमदार रावले नायक हे प्रोजेक्ट फुडें तितले आसा पळय आतां आपा हांगा ना राजीव गांधी पोतान तें आयडी हॉस्पिटल पोतान हें सगळें आमचे फुडेंचें रवी लोबांनीच केल्लें. विनोद पालयेकारा कडेन जर ड्रग्साचे सगळे पुरावे आनी म्हायती आसा जाल्यार ताणें ती पुलिसांक दिवची. बेठेच प्रसिद्धी खातीर कितें उलोवचें न्हय म्हण बीजेपीचे युवा मोर्चा म्हणटा. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान खंय ड्रग्सा आड खर कारवाय करता. पालयेकार मंत्रीच म्हण न्हय जाल्यार आमदार म्हण सुद्दां फेल. तो खंय एक्सिडेंटल आमदार. From the time Dr. Pramod Sawant has taken over as the Chief Minister and the Home Minister, जो रेड्स कंडक्ट जाल्या, जो एंटी नार्कोटिक सेलान जो रेड कंडक्ट केल्या, आमचे कडेन जो डेटा आसा फ्रॉम मार्च 2019 टील डेट हितून आमकां अशें दिसून येता की मोर दॅन 5 crore 6 lakhs हेच्या पेक्षा चड क्वॉन्टिटीचो ड्रग्साचे रेड एंटी नार्कोटिक सेलान जप्त केल्लो आसा. तो फक्त मिनिस्टर म्हणून न्हय तर एक आमदार म्हणून सुद्दां शिवोले मतदारसंघात पूर्णपणे असफल जाल्लो आसा. स्वता ताका ज्या लोकांनी मतां दिल्ली ते लोक आज थंय पश्चाताप करता आनी युवा मोर्चा म्हणून आमी ताका एक एक्सिडेंटल MLA असो ताका आमी नमूद करपाक सोदता. पुलीस सुद्दां ड्रग पॅडलर वांगडा भोंवता, तेंच्या गाडयेनी भोंवता जाल्यार म्हाका तुमच्या मार्फत आमी मुख्यमंत्र्या कडेन मागणी सकाळी केल्याच की जर विनोद पालेकरा कडेन प्रूफ आसा कोणाच्या गाडयेन कोण ड्रग्सवाले भोंवता, कोण PSI जर भोंवता अशें जर तेजें म्हणणें आसा जाल्यार चडशी इन्फॉर्मेशन विनोद पालेकरा कडसूनच मेळटली. पूण ज्या 15 तारखेच्या लेटरानसून आनी कालच्या प्रेसानसून तो म्हणटा की बाबा तेजे कडेन जर प्रूफ आसा जाल्यार तेज्या टर्मांक सुद्दां तेज्यो गोश्टी ताका खबर आसतल्यो. तेज्या खातीर हांव तुमच्या थ्रू CMा कडेन मागता की तेजे कडेन सगळो डेटा आसतलो आनी तेजे कडेन तेजी चवकशी करची तेजे कडसून, जेणे करून गोवा पोलिसांचें काम आसा हें इजी जातलें. तेणें जर आसा जाल्यार ताणें फुडें येवन ते क्लियरिटी दिवची. तो म्हणटा की लोकल जो PI आसा PSI आसा हो ड्रग माफियांच्या गाडयांनी भोंवता. ताणें हें प्रूव करून दाखोवचें. तितलें इजी पडटलें आमच्या सरकाराक आनी मुख्यमंत्र्याकय इजी पडटलें. बेश्टे प्रेस घेतली आनी विनाकारण कितें उलयलो म्हणून तेजेर कितें जायना न्ही. माडेल फातोड्डेच्या सेंट फ्रांसीस झेवियर कपेलाचें उक्तावण जालें. उक्तावण सुवाळ्या निमतान
ब्लेसिंग मार्गदर्शन कार्यावळ जाली. देखून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटाना देवान तुमचेर आशिर्वाद घालून जे दिसांव तुमी आमकां शिकयले that we need practical wisdom to live and the practical wisdom तुमी दाखयलो तुयें हांगा हाडून जाता आमी शाणेपण म्हणटा देवान दिल्लें शाणेपण आमच्या समेस्ताच्या जिवितान आसचें आनी समेस्ताच्या जिवितान आसता तेन्ना आमच्या जोने कितल्याच्या गोंयकाराच्या जिवितान आसचें. Dream come true, a 20-year-old dream, a dream of at least 2 decades. Yesterday the returning officer who was here was that time the deputy collector. When people had approached saying you allot us land, we are willing to shift it. This was when Sardin was, I think, chief minister. So the demand has been a long pending one. We had initiated this as a model of development by consent. क्रिसमसाच्या फाटभुंयेर मडगांव क्लर्जी होम लागसार लायट हाऊस गॅलरीचें उक्तावण जालें. ह्या लायट हाऊस गॅलरींत क्रिसमसाक लागपी सगळे डेकोरेटीव सामान सवाय मेळटा. पळोवया मडगांवची लायट हाऊस गॅलरी. लायट हाऊस गॅलरींत आज आमी उक्तावण केलें आमच्या क्रिसमस सेलाची आनी हांगा तरे तरेच्यो वस्तू विक्रेक आसात. सॉफ्ट टॉय, स्टार्स, क्रिसेट्स, सेंटा क्लॉज, फ्लावर्स, क्रॉकरी, जायते एक्सेट्रा. आनी रेट्स कितें आहा? आनी रिजनेबल रेट्स. आमी थोड्याच वेळान आमी थोड्या काळान आमची जेजूच्या जल्माचे परबेची तयारी सुरू करतले आनी ह्या समयार जायती खुशालकाय भोगता. ही खुशालकाय आमी वेगवेगळ्या तरेन आमी दाखयता. जावं असले नातालांचे डेकोरेशन्स आमचे घर नेटोवन आनी दुसरे कडेन आनी ह्या वरवीं आमी आमचो मोग आमी दुसऱ्या पेल्या सवे आमच्या भावा भयणी सवे दाखोवप करता. हे बुलेटीन हांगाच सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां प्रुडंट ॲप, ट्विटर, फेसबूक आनी प्रुडंटाच्या वेबसायटीचेर लायव्ह मेळटात. प्रुडंटाक फॉलो करीत रावात. नमस्कार. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.